A24, page number 12. A24, page number 12. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे असो. तुमचे सवे असो. मोगाळ बाबा भणीनो, आयज आमी सोगली ह्या देव मंदिरांत एकठांय जाल्या पियेदाद बॅप्टिस्टा ह्या आमच्या बाबा पासत मागूंक ताका आमचे मदलो देवान आपणाक जाय म्हूण आपोवन व्हेलो. आयसाच्या जिविता खातीर बापाक दिन वासुया. ह्या संवसारान सोबार बरेपण ताणें शिपडायलां. ह्या सर्गीच्या बापान ताची काकलूत करून हें सर्गीचें सूख ताका फावो करूंक आनी ताच्या दुखेस्त कुटुंबाक फावो ती बुजवण आनी गोटाय दिवंक ह्या पवित्र मिसान आमी मागुया. आनी पवित्र मिसाची भेट आमकां सगल्यांक फळां बरी जावंक आमच्या पातकांचे बोगसणे मागून सोगली बरोबर म्हणया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान विचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बडो अपराध. ह्या पासत बग्यो सुद्दां सकवार मारीक सगल्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भणीनो म्हजे खातीर आमच्या सुरेस्परा देवा लागीं विनोदी कराट म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूंक. आमेन. प्रार्थुया. उगीच रावून आमच्या बाबाक सुर्गीचे सूख आमी मागुया. भो दयाळ बापा, पियेदाद बॅप्टिस्टा तुज्या पुताच्या मरणाच्या दिसाचो आज आमी उगडास करता. तुजे मितमेर नाशिल्ले काकलुतीन ताका विंगय आनी तुज्या भोगता सांगाती सासनाचे सूख फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता वरवीं तो खरो देव तुजे सवी पवित्र आत्म्याच्या एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या ससनांक. आमेन.
भाग्यवंत पावलून कालासिकारांक बरयलेले चिटी वेले वाचो. भावा भयणीनो, जाणें तुमकां क्रिस्ताची कृपा जोडूंक आपयल्यांत, ताका इतले बेगीन सोडून दुसरें कसलें शुभ वर्तमान तुमी दवरलां म्हूण म्हाका अजाप दिसता. दुसरें शुभ वर्तमान आसा म्हूण न्हय, बगोर क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान दोनसूंक सोदतात तसले थोडे घुस्पवणार तुमचे मदें आसात. पूण आमी तुमकां परगट केला त्या शुभ वर्तमाना भायर कोणूय मनीस, आमीच जावं तो, वो स्वर्गांतां आयलोलो तो एक देवदूत जावं, दुसरें एक शुभ वर्तमान परगट करीत बी ताचेर शिरां पडूं. आदी आमी सांगलां तेंच आतां आनीक एक पावट सांगता. तुमी मानून घेतलां त्या शुभ वर्तमाना भायर कोण दुसरें एक तुमकां परगट करीत बी ताचेर शिरां पडूं. आतां हांव कोणाक मानूंक सोदतां सो तुमकां दिसता, मनशाक की देवाक? वो मनशाक खुशी करूंक बी हांव भायर सोडलां खंय? आजून वेळ मनशाची खुशामत करूंक जोर हांवें सोडलें तर क्रिस्ताचो सेवक हांव जावचो नासलो. सांगता तें समजून घेयात भाव भयणीनो. हांवें परगटलां तें शुभ वर्तमान मनशाच्या पदरचें न्हय. खंयच्याच मनशान म्हाका तें दिवंक ना वो कोणेच म्हाका तें शिकोवंक ना, बगोर जेजू क्रिस्तान तें म्हाका उक्तें करून सांगलां. देवाचें उतर हें. देवाचें उडोवप आमचो जबाब जातलो, सोरेस्पोर आपलो कोरार सदांच मनांत दवरता. आनी एकदां म्हणया, सोरेस्पोर आपलो कोरार सदांच मनांत दवरता. बरे मनीस एकठांय जातात आनी लोकांची जमात पडटा तेन्ना सगळ्या म्हज्या काळजान सोरेस्पोराक दिनवासता. सोरेस्पोराची कर्तुत्वां उचलीत व्हरती ताचेर संतोसतात तांणी ती नियाळची. जबाब, सोरेस्पोर आपलो कोरार सदांच मनांत दवरता. आपूण करता त्या सगळ्यांक तो नितीवंत आनी विस्वाशी. सगळे ताचे कायदे विस्वाशीपणाचे, सासणाच्या सासणाक थारयलेले, प्रमाणीकपणान आनी स्वता प्रमाणे बांदून हाडलोले. जबाब, सोरेस्पोर आपलो कोरार सदांच मनांत दवरता. आपले प्रजेक तो सुटका दिता, आपलो कोरार सासणाक स्थापून दिता. पवित्र ओचीत ताचें नांव, ताची वाखाणणी तोखता नितेखाली. जबाब, सोरेस्पोर आपलो कोरार सदांच मनांत दवरता. उद्गार. Sobesporak, soy, sobesporak, soy. सोरेस्पोराक जोय जोय. एक नवी आज्ञा तुमकां दिता. हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो मोग करात. सोरेस्पोराक जोय. Sobesporak, soy, sobesporak, soy. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. जेसुवे आसूं. लुका परमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका आसूं. जेसू कोसाक लागून एका धर्मशास्त्र्यान उठून अशें विचारलें, गुरुजी, सासणाचें जिवीत जोडटलो जाल्यार हांवें कितें करूंक जाय? ताणें ताका अशी जाप दिली, समृद्धीन कितें बरयलेलें आसा? तुंय तूं कितें वाचताय? ताणें परती पाडून म्हळें, सगल्या तुज्या काळजान, सगल्या तुज्या आत्म्यान आनी सगल्या तुज्या बळान आनी सगल्या तुज्या मनान तुज्या दुनिया देवाचो तुवें मोग करचो आनी तुजो मोग करताय तसोच तुज्या पेल्याचोय करचो. आनी ताणें ताका सांगलें, तुवें सारकोच जबाब दिलोय.
तशेंच कर आनी तूं जिवीत जोडटलोय. पूण आपल्या विचाराक कारण आसा म्हूण दाखोवंक ताणें जेजूक म्हळें, तर म्हजो पेलो कोण? जेजून असो परतीपाळ केलो. कोण एक मनीस जेरिकेक वचूंक जेरुसालेमांतावन देंवून येतालो. वाटेर तो चोरां नागोवण्याच्या हातान सांपडलो. तांणी ताचे कडेन आसले तितलें काण घेवन ताका गाय पडसर मार घालो आनी ताका ओद्दो मेल्लो कसो सांडून ते पळून गेले. तेन्ना अशें घडलें, कोण एकलो यादनीक तेच वाटेन देंवून येतालो. ताणें ताका देखलो आनी दुसरे कुशीन सरून तो चलत रावलो. तसोच एक लेवी तेवशिल्ल्यान पावून सरलो आनी ताका पळोवनूय तो दुसरे कुशीन सरोन फुडें चलत गेलो. पूण एक वाटचूर सामारियेकार तेवशिल्ल्यान वेताना ताचे सोरशी पावलो आनी ताका पळोवन ताचे ताका चुरचुरे दिसले. तो लागीं आयलो, तेल आनी सोरो लावन ताणें ताचे गाय बांदले. ताका आपल्या गाडवाचेर घालो आनी ताका एक खानावळींत व्हरून ताचो परामोस केलो. दुसऱ्या दिसा ताणें 2 दिनार काडून खानावळकारांक दिले आनी म्हळें, ताचो सांबाळ कर आनी कितेंय ओगळो खर्च तुका जाय जाल्यार हांव परत येता तेन्ना तुका फारीक करतलो. ह्या तेगाय भितर कोणें आपूण चोराच्या हातान सांपडलेल्याचो पेलो जावन दाखयलेशें तुमकां दिसता? ताणें जाप दिली. ताचे ताई दोया केली ताणें. तेन्ना जेजून ताका सांगलें, वच आनी तूंय तशेंच कर. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें मोगाळ बाबा भणीनो, गेल्या वर्साचो गवळीक विशय हो वच आनी तूंय तशेंच कर. हो विशय गेल्या वर्साचो आमचें क्रिस्ती जिवीत ह्या संवसारान बरे भाशेन देखीवन जावंक आमकां हुस्कायता. आमचें जिवीत बरे मार्गार आमी घालूंक हें वाचप हो विशय आमकां आपोवणें करता. बाबा भणीनो, देवान मनशाक मोगान ह्या संवसारान रचून घातलो आनी देव मनशाचो जाय तो मोग करता. आनी हाका लागून जांचें जिवीत देवाक अदीक मानवता तांकां देव बेगीनूच आपणा सोरशी आपोवन व्हरता. आनी हेंच कितें आमच्या बाबा सोरशी घडलें. आमचे बाबाचें गोडे जिवीत देवाक अदीक मानवलें देखून देवान ताका आपणा सोरशी 1 म्हयनो पाटी आपोवन व्हेलो. आनी हाका लागून भाग्यवान पावलू आमकां उलो करून म्हणटा, जावं जिवी जावं मेलोली सगलीं आमी क्रिस्ताची. आनी हाका लागून जेन्ना क्रिस्त आमकां आपणा सोरशी आपोवणें करता तेन्ना आमचें जिवीत एक क्रिस्ताची यादीन आमी करूंक जाय. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान नदर मारल्यार जेजू आमकां असलेंच मोगाचें जिवीत सारूंक आपोवणें करता. तो अशें म्हणटा, ताणें तांकां परतीपाळ करून म्हळें, सगल्या तुज्या आत्म्यान, सगल्या तुज्या बळान आनी सगल्या तुज्या मनान तुज्या दोनया देवाचो मोग करचो आनी तुजो करता तसोच तुज्या पेल्याचोय करचो. ही जावन आसा जेजूची आज्ञा आमकां दर एकल्याक. आनी मुखार जेजू आमकां म्हणटा, आनी ताणें ताका सांगलें, तुवें सारकोच जापाप दिलोय, तशेंच कर आनी तूं जिवीत जोडटलोय. बाबा भणीनो, जर तर आमी सासणीक जिवीत जोडूंक सोदता जाल्यार
ह्यो दोन आज्ञा आमच्या जिवितान पाळपाची गरज. आमचो मोग करता तसोच आमच्या पेल्याचोय आमी मोग ह्या संवसारान करूंक जाय. आनी हो धर्मशास्त्री आपल्या विचाराक आपल्या प्रश्नाक कारण आसा म्हूण जेजूक विचारून अशें म्हणटा, म्हजो पेलो कोण? आनी जेजू ताका ह्या बऱ्या सामारितानाची वोपार सांगता. बाबा भणीनो, हो बरो सामारितान आपणाचें काळीज ह्या गायाळ जाल्ल्या मनशा सरशीं ओडटा. ताची दया ताका दिसता. ह्या गायाळ जाल्ल्या मनशा सरशीं तो चुरचुरता. आनी हेच दोयाळ चुरचुऱ्यांचें काळीज घेवन ह्या गायाळ जाल्ल्या मनशाशी तो वेता. आपलो मोग आपलो हुस्को ह्या मनशा सरशी तो दाखयता. फावो तो इलाज ताका दिता. ताचे गाय तेलान आनी सोऱ्यान बांदता. ताका आपल्या गाडवार घालता. व्हरोन खानावळीन ताका घालता. खानावळीन घातल्या उपरांत ताचे दुडूय तो फारीक करता. आनी जो दोतोर आसतलो ताका सांगतात, ओगळें उणें कितें आसा जाल्यार फाल्यांच्या दिसा येवन हांव तें फारीक करतलों. मोगाळ बाबा भणीनो, ह्या बऱ्या सामारितानान न्हयच उतरां वरवीं पूण कोरन्या वरवीं आपलो मोग ह्या मनशा ह्या गायाळ जाल्ल्या मनशा सरशी दाखयलो. आयज जेजू हो संदेश आमकां दर एकल्याक दिता. जर तर तूं सुर्गीच्या राज्यान भितर सरूंक सोदताय, जर तर तुका सुर्गीचो मुकुट जाय, तुजो मोग करताय तसोच तुज्या पेल्याचो कर. आनी जायते फावटी आमकां दिसता आमचो पेलो म्हळ्यार आमचो शेजारी जो दुयेंत आसा, जाका आमची गरज आसा, हो आमकां पेलो कसो आमकां दिसता. पूण जेजू आयज आमकां हाचेकून मुखार वचूंक लायता. आयज समाजान नदर मारल्यार जायतीं गोरजेवून वचूंक भाव भयणी आसान, जांकां आमच्या आदाराची, जांकां आमच्या मोगाची गरज आसा. आयज जेजू असल्या बाबा भयणी सरशी आमचो मोग आमचो हुस्को आमची काकलूत दाखोवंक आपयता. आनी अशें जेन्ना आमी करतले तेन्ना सुर्गीचो मुकुट आमी जोडूंक पावतले. आनी जेजूय आमकां हेंच म्हणटलो, तूं जिवीत तुवें सासणीक जिवीत जोडलें. हीं सुत्रां जेजू आमकांय म्हणटलो. बाबा भयणीनो, आमचो भाव ह्या संवसारान जियेतना जायतें बरेंपण ताणें शिपडायलें. जायत्या सरशीं काळजा मोनान तो उदार जालो. जायत्या जाणांच्या आदारा गोरजांक तो पावलो. आयज जेजू हें ताचें बरें जिवीत पळोवन ताका सुर्गीचें सूख फावो करतलो हातून दुबावूच ना. पूण मनशां कशीं सगलीं आमी ओस्कोत जिविताची वाट चलतना जायते फावटी सोकला पडटा. आयज ह्या मिसांत वांटो घेतना आमचोय भाव पातकाक लागून कोश्टवता चुकला जाल्यार देवान सगलीं ताची पातकां धुवून काडून ताका सुर्गीचें सूख लाबूंक ह्या मिसांत ताचे पासत मागुया. ताचे पासत मागतना ताच्या दुखेस्त कुटुंबाक फावो ती बसूण आनी गोटाय दिवंक आनी हें सुर्गीचें सूख आमच्या बाबाक लाबय म्हूण ह्या मिसांत कोतकोतीत ताचे पासत मागुया. आमेन. भेटण्याच्या वेळार गीत घेऊया. C7 पेज नंबर 31. C7 पेज नंबर 31. Os manos
म्हज्या भाव भयणांनो, हे म्हज्यान तुमचें बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. तुमच्या तंतल्या बलिदान आनी मनाक अनेक मोहिमेन सुरेस्पर मानून घेऊन सर्वेस्परा पियेदाद बॅप्टिस्टा, तुझ्या पुताच्या मरणाच्या वार्षिक दिसा आमी तुका ओपताव. त्या फारीकपणाच्या आनी वाकणेच्या योजना वरवीं तुज्या भोगतां बरोबर सासणांक तुका वाकाणूंक दोयाळपणी ताका व्हर. ही आमची मागणी खालतेपणी मानून घे. तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. मागीर सर्वेस्पराता ही वागताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व ताय, जेसू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. सोगली आमी मरोना जावच्याक जेजू आपूण एकलो मरूंक कबूल जालो. तुजेच खातीर सासणांक आमी सोमेस जिवच्याक ताणें एकल्यानूच आपलो जीव दिलो. देखून देवदूतांच्या दरबारा सांगाती संतोशान आमी तुजी स्तुती गायताव. बापा कोरस्त पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागताव. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेसू क्रिस्ताची कूड आनी रोगत. आपलेच खोशयेन कॉस्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी सोमेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड. तुमचे पासत समोर पोची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी सोमेस घेयात आनी आदलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणी कोराचे हे रोगत पातकाचे बोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत ते वारवतले. हे म्हज्या उगडासाक खोरात. Bavartaso good porgotuya. Sumia Jesu nami orokata. Anilita sikle mireta. Title bawin tu voi bovanisu. Ami tu shemoro porgota.
जेसूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भोगतीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केल्याय देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेसूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आखे प्रितुमेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. सर्वेस्परा, तुज्या जागरा पियेदाद बॅप्टिस्टाची काकलूत कर. ताका ह्या संवसारांतलो तुवें आपोवन व्हेलो. जसो पवित्र स्नाना वरवीं जेजू बरोबर तो मेलो तसोच ताचे बरोबर तो पुनर्जीवन जावं. पुनर्जीवनपणाचो बरवसो धरून मेल्यान त्या सगल्या आमच्या भावा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पोडजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे वेदी भोंवतणी एकठांय जाल्ल्या दर एका भाव भयणाची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये, देवाचे माये सांगाती, तिच्या पोती भाग्यवंत जुसे, भाग्यवंत धर्मदूता, भाग्यवंत जुसेवास, भाग्यवंत फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेसू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेसू वरवीं, त्याच जेसू सांगाता, त्याच जेसू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या ससनांक. आमेन. जेसून शिकयले मागणे म्हणटना आमच्या बाबाक सुर्गीचे सूख लाभय म्हूण सगल्या विस्वासान बापाक प्रार्थना म्हणुया. आमच्या बापा सुर्गेच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज सामका येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय सामका दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता. तुजी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां टर्णेन पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदाराक जेसू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान ओद्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजपुत्री पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससना. सोम्या जेसू क्रिस्ता, तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणे तिका शांती दी आनी तूं तिका एकवटान सांबाळ, जो जियेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या ससनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिले संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी.
ही देवाची शेली मोरून तिसऱ्या दिसा पुनर्जीवन जाली. आमच्याय बाबाक पुनर्जीवनपणाचो मुकुट फावो करतली. हे शेलेच्या जेवणाक आपयल्या ती सोगली आमी सुभागी. सुमे तुज्या भितर यांचे म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरानूच म्हाका भलायकी मेवतली. जेजूक आमच्या काळजान घेतना गीत घेवया. D27, पेज नंबर 61. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा पियेदाद बॅप्टिस्टा तुज्या पुता खातीर भेटयलोलें हें बलिदान आनी आमची मागणी दोयेन मानून घे आनी तुजे काकलुतीन ताची पातकांची सर्व कोतां दोवन काड म्हूण आमी मागतां. तुज्या पुता जेसूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवय आसूं. आनी सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा तुम्हा समेस्तांचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून याद क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे अमरपकार. शेवटा गीत घेवया. V12, पेज नंबर 258. V12, पेज नंबर 258.